सगळ्यांक माय मुखाचो येवकार. सगळ्यांनी पळयल्लें आसा की आयज विधानसभेन जो आमी एक क्वेश्चन घातलेलो, तो क्वेश्चन आसलो फॉरेस्ट्रीचेर, झाडांचेर. जी फॉरेस्ट्री, जी प्रायवेट फॉरेस्ट आसा आदोसी विलेज पंचायतीन, ह्या प्रायवेट फॉरेस्टान सर्वे नंबर 8/1 हें डिक्लेर जाल्लें आसा प्रायवेट फॉरेस्ट म्हणून. आनी हितून कितलेशे सब डिविजन्स केल्ले आसात, कितलेशे सब डिविजन्स करून कन्वर्जन्स केल्ली आसात, आनी थंय कश्यो चेंजीस जाल्यात ते आयज विधानसभेन आमी मांडले. पण जेन्ना सीएम आन्सर दितालो तेन्ना सीएमाचो आन्सर क्लियर कट नासलो. सीएम म्हणटा आमी कोणाक ट्री कटिंगाचें परमिशन दिवंक ना, प्रायवेट फॉरेस्टांक कटिंगाचें परमिशन दिवंक ना अशें तो सांगता. सो जो मेन पॉयंट आसा तो म्हणजे जे 8/1 जेजी सेलिब्रेट जाल्ली 3,00,000 स्क्वेअर मिटर जागो आसलो, 3,06,000 स्क्वेअर मिटर हो जागो इतलो व्हडली 8/1 आसलो. आनी तेज्या नंतर खुबश्यो चेंजीस जाल्यो, म्हटल्यार जेन्ना तेंकां कळ्ळें की हांगा प्रायवेट फॉरेस्ट आसा आनी खंय ना थंय तेंकां डॅवलपमेंट करपाक मेळचें ना, कन्स्ट्रक्शन करपाक मेळचें ना, तेन्ना तेंच्यानी चिंतलें की हांगा खंय ना थंय आमी चेंजीस करून सगळीं कन्स्ट्रक्शन आमी करतले म्हूण. सो हेका लागून हो स्टार्ट केन्नाच्यान जालें, जेन्ना पयलू कन्वर्जन्स केली जावं सब डिविजन्स केली आनी झाडां कट करपाक म्हणल्यार प्रोटेक्शन जी आमकां प्रोटेक्ट करपाक जाय. झाडां एवरी टायम म्हणटा, सीएमूय म्हणटा, मिनिस्टर फॉर फॉरेस्ट म्हणटा, सगळे म्हणटा की झाडां रोवपाक जाय, आमकां प्रोटेक्ट करपाक जाय. आनी हीं झाडां आमी कशीं प्रोटेक्ट करतले, जेन्ना प्रायवेट फॉरेस्टाची झाडां कट करपाक प्रोविजन्स दिता. आतां मेन म्हटल्यार तेंच्यांनी दोन एप्लिकेशनां केल्लीं, जे पार्टी आसा तेंच्यांनी दोन एप्लिकेशन केल्लीं. एक एप्लिकेशनान तेंकां अप्रुवल दिलें आनी तितून तेंकां 20 झाडां कट करपाक हें केलो इन सर्वे नंबर 8/1D1 हो सर्वे नंबर. बट तुमकां मुद्दमून सांगपाक सोदता की हो जो सर्वे नंबर तेंच्यांनी मेन्शन, मिन्स एप्लिकेशन दिल्लें तितून तेंच्यांनी परमिशन दिता आसतना तें दुसरे हितून दिल्लें आसा, दुसऱ्या सर्वे नंबरान दिल्लें आसा. जो सर्वे नंबर 8/1D आसा हितून दिल्लें आसा, ओके. बट जो 20 झाडां, हांव तुमकां मुद्दमून दाखोवंक सोदता की 20 झाडां कट जाल्यार कितलीं झाडां कट जाल्लीं. सो समज ते म्हणटा की बाबा हें कन्वर्जन जालां, हें जालां, तें जालां, आमी ह्या सर्वे नंबरान दिवंक ना, 8/1 दिवंक ना, आनी बाकीचे तुमी सगळे चेंजीस केले. मात जे बाकीचे चेंजीस ते दाखोवंक सोदता तुमकां, हो आमचो गुगल अर्थ इमेज आसा जी मार्च 2019 म्हटल्यार जेन्ना कोवीड टायम आसलो, ह्या कोवीड टायमाची ही इमेज आसा. आनी हे इमेजीन तुमकां क्लियर कट दिसता आसतले कितली डेन्स कॅनपी आसा ती झाडांची आनी कितली डार्क फॉरेस्ट आसा तो. हो 20 झाडांचो तुमकां तुमीच सांगपाचें, प्रेसानूच सांगपाचें की हो 20 झाडांचो कॅनपी आसा काय ना, हो मार्च 2019 गुगल अर्थ इमेज आसा. सो तुमकां दुसरो दाखयता हो सेकेंड इमेज. ह्या इमेजीन हांगा कसो उजो लायला, पळय हांगा कसो उजो लायला, हो एन्टायर जो पार्ट आसा म्हणल्यार कित एरिया घेतल्या आनी त्या एरियेक उजो लायला, आमी एवरी टायम मेन्शन करता. हो क्लियर कट तेजें प्रेजेंटेशन आसा की हांगा कसो उजो लायला आनी झाडां मारल्या. आतां हितून 20 झाडांक परमिशन दिता, 20 झाडांक परमिशन एक वाटेन दिता म्हणटा कट करपाक, आनी हे सायडीन आख्खो जो दोंगर आसा तो लासून उडयता. म्हटल्यार अराउंड 30,000 स्क्वेअर मिटर जागो जो हे केलो तेंच्यांनी सब डिवायड केलो. हितून तुमी पळयला आसतले कितलो आतां हे केला, सकयल्यान बसून जी झाडां आसा ती सगळीं कट करून उडयल्ली आसा. आनी हेजी लेवलिंग हो आसा मे 2019 जेन्ना कोवीड आसले आनी कोविडान सगळें बंद आसलें. मात हांगा हे सगळे जे जाग्यांचे चेंजीस करपाक जाल्ले हे चालू आसले आनी हांगा रस्तोय तेंच्यांनी कन्स्ट्रक्ट केलो त्या टायमार. तिसरी तुमकां इमेज दाखयता ही रिजनल प्लॅनाची RP 2021. हेच्या पयलू हांगातलो जो पार्ट आसा तो सेटलमेंट नासलो. अचानकूच कोण DCP मिनिस्टर चेंज जाता तेंचे, मागीर कशी सेटिंगां जाता ही सगळ्यांक खबर आसा. तेंकां सेटींग पासून म्हटल्यार राग येता. मात ही सेटिंगां कशी जाली, हेजेर कशें कन्वर्जन जालें, हांगा कशें सेटलमेंट जालें, आनी हो जो डार्क तुमी पोर्शन दिसता तो जावन आसा फॉरेस्ट, एन्टायर डार्क पोर्शन आसा आनी आख्खो फॉरेस्ट हो एरिया आसा. आनी हांगा तुमी पळयता आसतलो हो मुद्दम नोट करा तुमी, हो जो एरिया आसा हो स्लोप आसा हो तुमी मुद्दम नोट करा. आतां फुडलो तुमकां इमेज दाखयता, ही इमेज आतां पळया ही प्रेजंट सिच्युएशन आसा, ही 2023 सिच्युएशन आसा. हांगा कशें कन्स्ट्रक्शन येयलां, कशें चेंजीस जाल्या, कशें लँड यूज चेंज जाला. आनी हांगा तुमकां खंय दिसता ती एरिया जो
आणि तुम्हाला नोट करपाक लागलो ती एरिया दिसता ना. सो हे मास जे डिस्ट्रॅक्शन झाला आणि हे आम्हीच न्हू, त्यांचाच जो मिनिस्टर असा बीजेपी सरकारचा जो मिनिस्टर असा त्यांनी ट्विट करून सांगलेले की हांगा 500 crore स्कॅम असा म्हणून, आदोसीम 500 crore स्कॅम असा म्हणून. जेव्हा मिनिस्टर सांगता कित्याक आनी खंय येदी व्हडली प्रॉपर्टी ना आदोसी विलेज पंचायतीन जी डेव्हलप जाल्ली आसा, चेंजीस जाल्ली आसा, तेंचे तेणें मेन्शनूय केल्ले 3 lakh square meter जाग्याचे. सो येदी व्हडली प्रॉपर्टीन जी चेंजीस जाल्या, झाडां कट केला, तो रिस्पॉन्सिबल कोण आसा आनी कोण तेंकां धरतलो? जेन्ना हांवें सीएमाक म्हटलें तुमी इन्वेस्टिगेशन करतले, सीएम म्हणटा आमी करूंक शकना कित्याक आमी 20 झाडां परमिशन दिल्या म्हणून. आनी जेन्ना आमी उलोवंक सोदता तेन्ना खंय ना खंय आमकां बंद करपाक सोदता. हे तुमकां मुद्दम तेका लागून प्रेसांत प्रेजेंटेशन दाखला, कितले कितले डिजास्टर जाल्लो आसा, कितली झाडां कट केल्ली, डिस्ट्रॉय केल्ली आसा. आनी हे आमी सांगिना, ही गुगल इमेज दाखयता, गुगल अर्थ इमेज दाखयता आनी तितून क्लियर कट कळटा की हे टोटली जे सेटींग बाज म्हणटा, हांव परत एकदां रिपीट करता, हे सेटिंगां चालू आसा. आनी ह्या सेटिंगांनी खंयची खंयची डिपार्टमेंट इनवॉल्व आसा, हे सगळे डिपार्टमेंटाचे कोण कोण ऑफिशियल्स आसा तेंचेर स्ट्रीक्ट एक्शन घेवपाक जाय. आनी हो जो प्रेजेंट मिनिस्टर आसा तेणें एक्शन घेवपाक जाय, सीएमान एक्शन घेवपाक जाय. मात सीएम आपणाचे हात वयर काडटा, हांव नको कित्याक लागून हात वयर काडटा ती तेणें सांगपाक जाय आसलें की आमी एक जॉयंट इन्स्पेक्शन करून घेवया आनी जॉयंटली पळोवया की कितें हांगा चेंजीस जाल्ल्यो आसा, कितें सारकें ना. आनी अकॉर्डींग टू द परमिशन समज इतलेंच दिलां आनी हांगा चड जाल्लें आसा ना, तेणें येवन पळोवंक जाय आसलें, डिपार्टमेंटांनी येवन पळोवपाक जाय आसलें की हांगा चेंजीस जाल्ले आसा. मात सदांच तुमी पळयलां आसतले व्हडले व्हडले जे स्कॅम, पयर आनी एक जो हावजींग बोर्डाचो स्कॅम एक्सपोज केलो, आयज हो टीसीपीचो स्कॅम एक्सपोज केला. आनी कला अकादमीचेय तुमकां खबर आसा स्कॅम, म्हणल्यार प्रत्येक कडेन आयज सगळे कडेन स्कॅम्स चालू आसा. आनी हो जो सरकार आसा तो आपूण कांयच ना, आपूण कांयच करिना अशें दाखोवंक सोदता. जेन्ना हांवें तांकां सांगलें की हे कोण ऑफिसर, कोण खंयच्या ऑफिसरान तांकां हे दिल्ले आसा, तांकां विचारपाक जाय तेंचे सायड इन्स्पेक्शन. ते म्हणटा सायड इन्स्पेक्शन केला, मात सायड इन्स्पेक्शन करून बसून कित्याक लागून अशें जालें काय आजून पर्यंत फॉरेन डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर हांगा कित्याक पावना, ही खरी गरज आसा की हांगा सायड इन्स्पेक्शन जावचें. आनी अलॉंग वीथ टीसीपी डिपार्टमेंट किंवा सायडीच्यान सायडीचे जे एरिया आसा, आमी पयर इन्स्पेक्शनाक गेल्ले, आमी टीसीपीचे हांकां पयले आनी इन्स्पेक्ट करपाक लायले, थंय तेंच्यांनी हिल कटिंगूय केल्ली आसा. आनी ही जी सायडीचे एरिया आसा ती कोमलदाद लँड आसा, सो कोमलदादी वांगडाय आमकां जॉयंट इन्स्पेक्शन घेवपाक जाय. दीस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आनी सीएम रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक रेडी ना, तो सांगपाकूच रेडी ना की बाबा आमी एक्शन घेता जावं आमी ज्युडिशियल इन्क्वायरी मागता, हे कांयच ना. आनी तितून फक्त सांगता कितें, ना आमी फक्त 20 जाणांक परमिशन दिला. म्हणल्यार अशी जी आसा फॉरेस्ट, प्रायवेट फॉरेस्ट आसा ती जाय तशी कट करतली, कन्वर्जनां करतली, तेंचेर खंय ना खंय सेटलमेंट हाडटले आनी मागीर तुमी जाय तशी ती विकून उडयतले, प्लॉटींग करतले, बिल्डिंगो बांदतले, फ्लॅट करतले आनी जाय तशें विकतले. आयज असलो स्कॅम जो आसा हो चालू आसा आनी हो हांगाच कितलेच कडेन चालू आसतलो आनी तो आमी एक एक करून एक एक एरियेंतलो आमी ते आवट करतले. कित्याक हे जे पयलीचे कोण कोण इनवॉल्व आसा हितून, खंयचे खंयचे डिपार्टमेंट, पंचायत पयलीची इनवॉल्व आसा, काय टीसीपी डिपार्टमेंट इनवॉल्व आसा, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट इनवॉल्व आसा, हे सगळे डिपार्टमेंटाक आमकां सारके धारेर धरपाक जाय. आनी मेन म्हटल्यार कितें आसा, हे मिनिस्टर कित्याक इनवॉल्व जाले, कित्याक उलयना हें म्हाका खबर ना. तरी पूण जो टीसीपी मिनिस्टर आसा तेणें स्टेटमेंट केलो, येदो व्हडलो स्टेटमेंट म्हटल्यार 500 crore येदो व्हडलो स्टेटमेंट केलो. मात एक जो ऑफिसर आसा टीसीपी ऑफिसर आसा एकट्याक बसून तेणें रेस्टिगेट करूंक ना जावं तेका सस्पेंड करूंक ना. तुमी चिंतूंक शकता जो फॉरेस्ट ऑफिसर आसा कोणाकूच कांय करूंक ना, पूण तो स्टेटमेंट करता मात तेजेर कांय एक्शन घेयना. हे कसल्यांनी गेले ते फावटी सेम जाले आनी आतांय सेम. सो हो जो परत एकदां प्रूव करता हो स्कॅम आसा, जेन्ना मिनिस्टर येता तेन्ना आमी टीसीपी बाबतीनूय तेंकां विचारतले क्वेश्चन की कशे चेंजीस, लँड यूज चेंजीस जाल्यात त्यो. बट हेजेर सीएमान जाप दिवपाची गरज आसा आनी सीएमान एक कमिटी बसोवपाची गरज आसा की हे स्कॅम जावला, विजिलन्स कमिटी बसोवपाक जाय आनी विजिलन्सान एक्शन घेवपाक जाय. अशें न्हू की आमी बसयता आनी मागीर कांय ना, एक्शन घेवपाक जाय आनी कोण रिस्पॉन्सिबल आसा हेका तेजेर तेंकां भितर उडोवप. कन्वर्जन जाला प्रायवेट पळय, कन्वर्जन जे जाला ते आतां तुमी पळयता आसतले कन्सिक्युटीव इयर्स आसा, म्हणजे 2019 सगळे चालू झाले, 18-19 जो वर्स आसा तेन्नाच्यान तेंच्यानी चालू केले, 19 तेंच्यानी हे सगळे चेंजीस फास्ट चेंजीस केले. तेन्ना बाबू कवळेकर टीसीपी मिनिस्टर आसलो आनी तेज्या टॅन्युअरान जे हे आसा ही चेंजीस सगळी जाल्ली आसा. आनी जेन्ना
म्हाका खबर ना आयज प्रोटेक्ट कित्याक करता कित्याक तुमकां सगळ्यांक खबर आसा ते बीजेपीचेच आसा तेंचो बाबू गवळेकर आयज बीजेपीचे कमिटीन आसा आनी हे सगळे भितरले भितर बीजेपीचे सेटींग आसा आनी सेटींगाक ही सगळे पयशांचे गॅमलिंग चालू आसा तुमकां खबर आसा मोडको मोडको जाल्लो तो पावना दिसता आनी हे चालू केले आनी हेका लागून स्कॅम आसा आनी हे स्कॅम प्रूफ जावपाक जाय. हांव मिनिस्टराक सांगता की तुवें जेन्ना स्टेटमेंट केला तो स्टेटमेंटाचेर खरो उतरा आनी हेजेर एक्शन घेवची म्हणून.